तुमचे भायर हांवें चोरी जावना, चोरी शटर पडला भितर गेल्यार आमचे भितर वचूं ना ते चोर. भायल्यान भायर पडून काडला आमकां. ते भितर वचून काय ना, भांगर बिंगर काय वचूं ना. तुमचे एक रुपयाचा काय चोरी जावना? वचूं ना, भितर एंट्री जावना चोर. आं, फक्त बाबा शटर. आमच्या भितर आनी कुलाब शटर आशिल्लो, ते सेफ्टी खातीर आमी वाचून आहले, भायर वाचले. पण आतां भितर वचपा आसलें जाल्यार तुमचें भांगर वतलें. ओके, पूण तुमचें म्हणणें काय एक रुपयाचें लॉस ना, फक्त शटर बिटर म्हणून एटेम्प्ट जाला. फक्त डॅमेज जालें. ओके. बाकी काय जाल्यार कितें आसा, मातशें हांगा पोलिसांनी कितें एक्शन घेवपाक पळोवपाचो. तुमकां केन्ना फोन येयलो हें सगळें जालें म्हणून? जालें म्हणून आमची सोसायटीचे चेअरमॅनान सकाळी 7:30 म्हाका उठयलो. ओके. बाबा यो, तूं कितें जालां सकाळी, मातशें यो म्हण, तूं दुकान कितें जालें चोय म्हण. जेन्ना हांवें पळयला ही खबर इतकें जालें. ताच्या नंतर म्हाका कांय खबर मागीर तुमी ना. पुलिसांक फोन केले काय तुमच्यान पयलीं पुलीस पावले हांगा? आमी पोलिसांक फोन केले. तुमीच केल्ले फोन? आमी पोलिसांक फोन केले. मागीर पोलीस ते आयले आनी आजवारान येयले म्हणटा आनी बाकी सगळें ओके. फुडले मातशें पोलिसान कितें एक्चुली एक्शन घेवपाचो. आनी होलसेल पिता, सोय पिता, होलसेल बार आसा, कोण पिता म्हण खबर ना. ते जाल्यार होलसेल म्हणटा रिटेल पिता, 20 रुपया कशें 20 पिता. हांगा बसून पिता? 20 पियो तेच लपडी, तीच लोक पिता. होलसेल म्हणटा, बार म्हणटा आनी रिटेल पिता. तेजे एक्शन घेवपाक जाय सरकारान जाल्यार कोण जावं. आं, कोण चोर, आमी पयलीं कितें करताले, कोणूय बसलो दांडे घालता 10 वरांचेर. आतां ते होलसेल म्हणून चोर पितात, कोण बेगदो कोण चोर कळना, असो जावन पडला. आनी आनी कांय ना, बाकी सगळें बरें, सगळें. तुमचें नांव कितें सर? सुरेश म्हणून. सुरेश. फुल नांव? सुरेश जन्नू म्हणून, जन्नू जे डब्ल्यू कुर्डीकर आसता. कुर्डीकर. कुर्डीकर चलता, जन्नू म्हटलं. आमी एक्चुअली इनिशियली ते जन्नू जमयला, जन्नू म्हणल्यार ते सगळे पेपर वचून जन्नूचे चलता. ओके. कुर्डीकर एक्चुअली, ते आड नाव कुर्डीकर.